आसता तेन्ना मातशें कितें सेल्फ पॅम्पर करून घेवचें दिसता आनी तेन्नाच करपाक कळटली सारकी. म्हळ्यार रातची न्हीद जावना बरी, बेगीन उठप बी जालें. तेका लागून हेड मसाज करतलें आनी चिंतलें की तुमकांय शेअर करतलें. फ्रेंड्स, जालो म्हजो हेड मसाज आनी वॉशूय जालो. एक्चुली आमी केलें कितें फर्स्ट. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स, आयज मातसो पावस पडूंक लागलो. म्हळ्यार मॉर्निंग मातसो झडलो पूण तेज्या मागीर कांयच ना. आनी आमी आशिल्लीं सलूनार आनी आयज जालें अशें की आतां जेन्ना फ्री आसता तेन्ना मातशें कितें सेल्फ पॅम्पर करून घेवचें दिसता आनी तेन्नाच करपाक मातसो टायमूय बरे भशेन मेळटा. नाजाल्यार बाकीचे डेली अशें कितें बिजी आसता तेन्ना थ्रेडींग केलें, मातशें ब्लीच केलें, तशें जालें, कांयच करपाक असो टायम मेळना. सो आयज म्हाजी तकली उसळटली सारकी. म्हळ्यार रातची न्हीद जावना बरी, बेगीन उठप बी जालें. तेका लागून पुजा म्हणपा लागलें म्हाका हेड मसाज करता म्हणून. खूब पयलीं म्हणटाले ते. इवन हेअर स्पा करपाचो उरला म्हाजें. स्मूदनींग करून हेअर स्पा केलो आनी करपाचो उरला. आतां टायम जालो. हेअर स्पा एकदां करपा जाय म्हाका. सो आतां म्हणपा लागलें ते हेड मसाज करता वीथ ऑयल, कित्याक स्मूदनींग केलें आजून ऑयल घालूनासली. चड घालपूय ना आनी हेअर वॉश रोखडो करपाचो, मागीर दवरप ना ऑयल. सो ते वीथ ऑयल हेड मसाज करतलें आनी चिंतलें की तुमकांय शेअर करतलें. सो स्टेप बाय स्टेप ते हेड मसाज करतलें. तुमकां दिसतलें की हेड मसाज आमचे सलून आमी कसो करता, कितें स्टेप्स करता. आनी मागीर तेजो आफ्टर रिजल्टूय बीन रिजल्ट म्हळ्यार केंसान कांय डिफरन्स व्हडलोसो येयना. तेका ऑयल ट्रिटमेंट आसता पळय न्हू, ते तुका एक स्ट्रेस फ्री जावपाक आसता, ब्लड सर्क्युलेशन वाडपाक आसता, मातसो डॅन्ड्रफाचेर मातसो कंट्रोल येता. कित्याक आमी एंटी डॅन्ड्रफ हेअर ऑयल घेता आयुर्वेदीक, ते करता यूज. सो तो मातसो कमी जाता. प्लस कितें जाता, केंसांक मातशें तें अशें नरिशमेंट कशें, म्हळ्यार मातशें तेका टॉनीक कशें मेळटा केंसांक. आनी तुका एक मातसो रिलॅक्स मेळटा. खूब मातसो न्ही, खूब रिलॅक्स मेळटा. नर्व्स बीन सगळे तितून प्रेशर पॉयंट्स येता न्हू, सगळे रिलॅक्स. सो चलात तर पळयात आनी एन्जॉय करात.
मसाज आनी वॉशय जालो. एक्चुली आमी केलें कितें, फर्स्ट हाफाक तो हेड मसाज केलो आनी मागीर लंच ब्रेक घेतलो. सो लंच ब्रेक एक वर असो मागीर तरी आनी अर्दें वर रावली. म्हणल्यार ती ऑयल सारकी लागली बरी, म्हणल्यार माथ्यान स्कॅल्पान भितर ती बरी गेली भितर. आनी मागीर अरावंड एक 1.5 hours मागीर वॉश केलो. वॉश केलो आनी सगळें सिरम लावन बसला. सो मातशें रिलॅक्स फील जालें. आनी क्लायंटां आसता येता हेड मसाजाक, तांकां कितें करता आमी, हेड मसाज करता 30 minutes हेड मसाज, ओन्ली हेड मसाज जाल्यार 30 minutes आनी वीथ स्टीम एंड वॉश जाल्यार 1 hour लागता. सो पयलीं आमी हेअर ऑयल लावन हेड मसाज करता, मागीर बरो मसाज करता तितून. म्हळ्यार हेड मसाज म्हणजे आनी एक्स्ट्रा मसाज दिता आनी स्टीम दिता तेन्नाच. आनी स्टीम दिवन मातशे वेळ रावता एक 10 minutes तरी. तें जालें म्हणटकूर हेअर वॉश, कोणाक जाय तांकां हेअर वॉश, ना जाल्यार ती तशीच वयता. मागीर 10 minutes पावना. एक्चुली चड वेळ रावपाक आमी सांगता, एडवायस दिता चड वेळ रावूंक जाय. सो तशें जावन मागीर हेअर वॉश करता. सो दीस इज द प्रोसिजर. पुजाक थँक्यू, बरें केलें म्हाका आनी स्ट्रेस फ्री दिसलें आनी बरी सांजे न्हीद पडटली. आनी आतां जालें अशें एडिटिंगाचेंच काम आसा आनी व्हडलेंशें कांय ना. ओके, सो चला तर फ्रेंड्स, मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओ. तितले म्हणसर बाय.